बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आता आम्ही सर्व दिंब्यांनी पडून पवित्र सक्रामेंतांतल्या जेजूक आमचे मध्ये स्वागत करूया. गाऊन बाचान स्वादिक जेजू. स्वादिक जेसू नामान तुका, दुलोप जेसू वंदन तुका. स्वादिक जेसू नामान तुका, दुलोप जेसू वंदन तुका. उंडया रूपार लिपोन रावलाय, साक्रामेंतांत राखोन आसाय. उंडया रूपार लिपोन रावलाय, साक्रामेंतांत राखोन आसाय. स्वादिक जेसू नामान तुका, दुलोप जेसू वंदन तुका. स्वादिक जेसू नामान तुका, दुलोप जेसू वंदन तुका. जिणये पैणार सांगा दिताय, कष्टान वारांत सांबाळ व्हरताय. जिणये पैणार सांगा दिताय, कष्टान वारांत सांबाळ व्हरताय. स्वादिक जेसू नामान तुका, दुलोप जेसू वंदन तुका. स्वादिक जेसू नामान तुका, दुलोप जेसू वंदन तुका. मोगळा जेजू, तू या पवित्र सक्रामेंतांत वंड्याच्या रुपाखाल खरोच हजर आसाय म्हूण आमी थिरपात येता. देखून तुका आमी सरपडून नमस्कार करता. तुका आमी खलतेपणी अरदान करता आनी तुका आमचो सोडवणदार म्हूण वळखता. मोगळा जेजू, तुका जावं महिमा, होगळप आनी स्तुती. आईच्या या दिसा हे आईन घडये तुजे मुखार दिंब्यांनी पडून तुजे लागीं उलोवंक आमकां वर्त संतोष भोगता. देव तूं तरी किरकोळ मनशा रूप घेवन ह्या संवसारी आयलोय. पातकाच्या काळोखांत ससपतल्यांक, दुखाच्या खोंडांत सुस्कारतल्यांक, पिडेच्या पासांत समटल्ल्यांक एक उजवाड तूं जालोय. पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसच्या सुमयान जेजू, तुजे संगी हो थोडो वेळ मागण्यान करसूंक म्हाका जाय पुरती कृपा आनी ससाय लाभय म्हूण मागता. म्हजें म्हणलें सोर पयस कर, संपूर्ण ध्यान तुजे थंय दवर वो मागण्याचो वेळ करसूंक म्हाका फावो कर. जेजू, सैतानाच्या आनी नाडींच्या अडकणींतावन म्हाका राख आनी सांबाळ. धाड तुज्या पवित्र आत्म्याक आनी ताचो प्रभाव म्हजेर पडूं. मोगळा जेजू, तुजे संगता हो वेळ हांवें करचीशें म्हाका तूं बळ दी. हांवें तुजो मात्र मोग करूंक आनी तुजे संगता हो वेळ करसूंक म्हाका कृपा दी जेजू. आमी सर्वां बसया. आराधन तुका बापा, आराधन तुका,
आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा आराधन तुका बाबा आराधन तुका आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा मोगान तुवे संसार असलोय सुंदर तो केलोय मनशाक तुझ्या सारक्या सोकंताचे अधीन दिलोय मोगान तुवे संसार असलोय सुंदर तो केलोय मनशाक तुझ्या सारक्या सोकंताचे अधीन दिलोय आराधन तुका बापा आराधन तुका आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा मुनिसावून संवसाराक आयलोय काळोख धांवडायलोय कुर्सार मोरण सुडवण कर आमकां जीव दिलोय मुनिसावून संवसाराक आयलोय काळोख धांवडायलोय कुर्सार मोरण सुडवण कर आमकां जीव दिलोय आराधन तुका बापा आराधन तुका आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा मोगळा सुम्या म्हाका सगळोच तुका समर्पिता म्हजे थंय ये आनी राव हांव तुका म्हजोच कर्ण घेतां तुजो मोग करतां आनी पातयेवन रावतां कसलेंच हांव पाटी दवरिना सुम्या म्हाका सगळोच तुका दितां संपूर्ण समर्पीत करतां म्हजें सर्वस्व भलायकी विस्वे कुटुंब आसरो आनी दायज काम आनी कश्ट वेळ जैत आनी सलवणी तुजे थंय समर्पितां तें सगळें तुजे तावन आयिल्लें सुम्या म्हजी जाणवाय आनी म्हजी आशा म्हज्यो भसावण्यो पाळल्ल्यो आनी विसरून गेल्ल्यो सयत म्हजी अस्कतकाय उणेपण म्हजी कुशलाय म्हजी अपेक्षा मोतीची कोडसाण कावचेनी कामातुराय आबलेसपण आनी निश्कळ चिंतना सुम्या पवित्रात्म्याचे कृपेन कितेंच दवरिनासतना हांव तुका समर्पितां सगळोच जेसूक समर्पिता कुशीसर हांव अर्पिता सदांच मोकळें ताचेर पातयेवन ताचे थंय हांव जियेतां सर्वस हांव दितां सर्वस हांव दितां सगळोच म्हाका सोडवून दारा हांव समर्पितां सगळोच जेसूक समर्पितां
Santa, Kange Somya Magata, Sarva Saudita, Sarva Saudita, Saglosmaka, Sarvandara, Ham Samarpita, Saglos Jesuk Samarpita, Somyamaka Saudita, Mogan Saktin Maka Tumbar, आशीर्वाद मुझे दवन सर्व साउदिता सगलोस्माका सर्वंदारा हम समर्पिता. आता देवाचें उतर आयकूंक आमी सर्वां उबी रावया. सांजू हांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. तांचे पांय धुवन जाल्या उपरांत आपले वयले वस्तूर परत्यान न्हेसून तो पंक्तीर बसलो. हांवें तुमकां कितें केलें तें तुमकां समजलें मूं विचारलें ताणें. तुमी म्हाका मेस्त्री आनी सोमी म्हूण आपयतात. तुमी तशें आपोवचें तें सारकें, कित्याक हांव खरोच मेस्त्री आनी सोमी. हांवें जर तुमच्या मेस्त्रीन आनी सोम्यान तुमचे पांय धुले तर तुमी एकामेकाचे पांय धुयसय. हांवें तुमकां केल्ले बरीस तुमी करच्याक हांवें तुमकां एक देख दिल्या. सतस हांव तुमकां सांगतां, कोणीय साकर आपल्या धन्या प्रास व्हरतो न्हय, तशेंच धाडलेलो आपणाक धाडटल्या प्रास व्हरतो न्हय. हें तुमी जाणात तर कितले भागी तुमी ते परी करशात जाल्यार. देवाचें उतर हें. वाखाणी तुका क्रिस्ताक. सर्वां बसया. थोडो वेळ आमी आयकल्ल्या त्या देवाच्या उतरांचेर थोडो नियाळ करया. सेवा मोगाचें आनी एक रूप. मोग सेवेन संपूर्ण जाता आनी सेवा मोगांत अर्थभरीत जाता. देवान आमकां तसो मोग आनी सेवा करूंक रचल्यांत. जेजू देवाचो पूत तरी तो सेवाक जावन संवसारी आयलो आनी बापाची सेवा ताचे जिणेचो शेवट जावन आसलो. देखून ताचे सगळे जिणेंत ताणें ताच्या बापाची कुशी केली. निमाणे जेवणार एका सेवाका परी ताच्या शिसांचे पांय धुले आनी सेवे जिवनाक उलो दिलो. तो मेस्त्री तरी सेवाक जालो. आमी जेजूची देख घेवन सेवे मुखांत आमचें जिवन जियेवया. तवळ आमी देवा आनी पेल्या थंय आमचो मोग खरो म्हणलें दाखयतल्या. जेजून केल्लो अपरिमीत मोग नियाळ. गावया आमी गीत हांवें तुमचो मोग केलो.
हांवें तुमचो मोग केलो, म्हजो जीव समर्पिलो. हर एक मनीस तुमचो पेलो, मोगाच्याक दिता हावलो. मोग करूंक एकामेकाचो, सोम्या तुवें गेलोय तसो. सेवक जावच्याक पेल्यासो, सोम्या आदार दे कुळपेसो. खालते बोळे तुमी जाया, म्हाका साक्ष तुमी दिया. पेल्याचे पाय मोगान धुया, दुर्बळ्यांक सेवा दिया. मोग करूंक एकामेकाचो, सोम्या तुवें गेलोय तसो. सेवक जावच्याक पेल्यासो, सोम्या आदार दे कुळपेसो. जेजू सर्गींतावन देवून आयिल्ल्या दैवीक सेवका, आमी देवाची आनी पेल्याची सेवा करूंक सुटसुडीत कर आनी आमची ही मागणी आयक. तुमची जबाब, बापा आमचे मागणे आयक. पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी तुज्यो साक्षी जावंक तांकां तूं उर्बा, धैर्य आनी कृपा दी म्हूण मागतां. बापा आमचे मागणे आयक. तुज्या आपोवण्याक पाळो दिल्ल्या सर्वांनी मान, घन आनी स्थान लेखी आसतना सेवेच्या आनी माया मोगाच्या करण्यांनी तुजो पाटलाव करच्याक हेरांकी करी देख दिशें कर म्हूण मागतां. बापा आमचे मागणे आयक. आमचे जिणेंत कश्ट आडवराच्या वेळी कोणूच आदार ना म्हूण भोगतना आमकां सांगात दी. आमच्या कुटुंबान तूं राव आनी तुजें बेसांव आमकां दी म्हूण मागतां. बापा आमचे मागणे आयक. कोरोना पिडे वरवीं दैहीक आनी मानसीक रितीन आपापल्या घरांनी तशें आस्पत्र्यांनी कश्टोवच्या सर्व आमच्या भाव भयणींचेर तुज्या काकुळतेची दिश्ट घाल. तांकां सर्वांक तांची भलायकी पाटीन दी म्हूण मागतां. आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या सर मुखेल्यांनी तुज्या स्पिरितान भरून तांणी सर्वांनी तांचो स्वार्थ सांडून एका काळजा मनान परजेच्या उदरगते खातीर वावरूंक एक उदार काळीज तांचे थंय रस म्हूण मागतां. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या याजकांक आनी धार्मिकांक तुजे सेवेन थीर दवर म्हूण मागतां. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगस कुटुंबाक माया मोगाच्या एकवटान सांबाळ म्हूण मागतां. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सर युवक युवतीं तांच्या आत्मीक चिन्येंत प्रेरण दी म्हूण मागतां. कोरोना पिडेक लागून बेकार आसच्या सर लोकांक बेगीनच काम मेळोव म्हूण मागतां. बापा आमचे मागणे आयक. संवसारांतलें खोटेपण नाश जावन सर्वांनी एकामेका भाव बांदवपणाच्या स्पिरितान जियोंक कृपा दी म्हूण मागतां. थोडो वेळ मावन रावून आमची वैयक्तीक प्रार्थना जेजू मुखार दवरया. सर्व आमची मागणी येवकरिस्तांतल्या जेजूक समर्पण ताणेंच शिकयल्लें मागणें आमी आतां सर्वां म्हणया. आमचे बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी
आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्गींच्या देवा बापा, तुजो हांव उपकार आटयतां. हो थोडो वेळ तुजे संगीत करसूंक आनी म्हज्यो गरजो तुजे मुखार दवरूंक, तुजे खातीर ताणेवंक आनी तुका आयकूंक म्हाका हो अवकाश दिल्ल्या खातीर जेजू हांव तुजो उपकार बावडटां. म्हजे थंय मोग, संतोश, सोंसणीकाय, दयाळाय, काकुळट आनी सवकासाय फावो केल्ल्या खातीर हांव तुजो उपकार बावडटां. जेजू, म्हाका येदोळ पर्यंत सर्व आकांतांतलें राखले खातीर, जाणवायेन आनी भक्तीन भरिल्ले खातीर आनी म्हाका सदांच तुजो सांगात दिल्ले खातीर हांव तुका अर्गां दितां. मोगाळा जेजू, तुज्या खळनांतल्या मोगा खातीर आनी सबार पोवटी म्हाका फाटल्या जिणेक पाट करूंक आनी नवी जिणी आरंभ करूंक अवकाश दिल्ले खातीर, सर्वय काळी म्हाका सांबाळिल्ले खातीर, प्रत्येक जावन संवसारार विस्तारलेल्या कोरोना तसल्या मरेकार पिडेंतलें, अवघडांतलें आनी मरणाचे रिस्केतांव निवारले खातीर. दयाळा जेजू, म्हाका आशिर्वादीत कर म्हजें तावन हेरांक बरेपण मेळशें केल्ल्या खातीर. सुम्या जेजू, हेरां थंय बरें मन रचून म्हाका कुमक मेळशी केल्ल्या खातीर. जेजू, म्हाका एक बरें कुटुंबांत म्हजो मोग करची मुजींच मनशां, इश्ट इश्टिण्यो, संगाती दिवन संतोशाची जिणी जियोंक, बरी भलायकी, भावार्थ, भरवसो, मोग, शांती समाधान, वावर आनी सर आधुनीक सवलतायो फावो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां. सुम्या, हाच्या की वर्तें इनाम दुसरें ना म्हाका. म्हजी मुखली जिणी हांवें आनीकी अर्थभरीत रितीन करसूंक जाय असची कृपा म्हाका तूं दी जेजू. हांवें म्हज्याच तशें हेरांच्या जिणेंत एक आशिर्वाद जायशें कर म्हूण मागतां. Idiavoda Sacramenta Sastang naman karuya Purvilyat yarupa badlag Navyoriti adharya Salvon vecha askat vishmyank भावार्थाचे बळ दिव्या जशे बापाक तशे पुताक उल्हासाने स्तुतीसा पदवी महिमा ससनाक एका ताळ्यान हरसिता तुका दोगांच्या स्पिरितान समासमीना वाढता. आमेन. मोगा संदेश घेऊन सुम्या आम्ही वेता तुझे कृपे बळान रास्तोचे बर करता मासा रक्तान तुझ्या
तुवे भरलाय मोगा संदेश घेऊन सुम्या आम्ही वेता तुझे कृपे बळान रास्तोचे परगडता मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरेक आशीर्वाद देव आमकां कृपेन निवड आमकां आमची देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.